आतां थोडे वेळ पयलू आमी एक न्यूज पळयली ती म्हणजे सारकी धोकादायक आनी जो त्या न्यूजान अशें आसा की हो आमचो आतांचो BJP सरकार जो म्हणटा गोंयकार राखतलो म्हणटा तेंच्यांनी अनाउन्समेंट केल्लें आसा की द गोवा एक्सायज ड्युटी एक्ट 1964 हितून आमी एक एमेंडमेंट हाडटले आनी ते एमेंडमेंट म्हणजे कशें एमेंडमेंट म्हटल्यार की ह्या एमेंडमेंट पयलींचे एमेंडमेंट पयलींचो जो एक्ट आसा त्या एक्टान अशें आसा की 100 मिटर डिस्टन्साचेर जावं ते स्कूल आसा जावं आमचे टेंपल आसा जावं मॉस्क आसा जावं चर्च आसा सो हेच्या सहभोंवतणी जावं एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसा हेच्या सहभोंवतणी 100 मिटर हितून खंयचेच लिकर शॉप जावं लिकर होलसेल हें घालपाक शकना म्हणून पण आतां BJP सरकार जो गुणगान गायता तो सदांच सांगता की संस्कृती वाचोवपाक जाय आमची भुरग्यांची भलायकी वाचोवपाक जाय भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयकारांक वाचोवपाक जाय अशें खुबशे जी तत्वां आसा ही तत्वां BJP सरकार सांगता मात तेंच्यांनी आयज एक घोशणा केल्या तितून ते म्हणटा की आमी एक नवें अमेंडमेंट हाडटा त्या अमेंडमेंटान सांगता की जे ऑलरेडी म्हळ्यार एक्ट आसा तितून आमी एक अमेंडमेंट हाडून आमी सगळ्यांक लायसन इश्यू करतले आनी रेवेन्यू आसा तो डबल करतले म्हटल्यार तो जे खंय लायसन जाय थंय आमी डबल रेवेन्यू करतले तेंची जी रेट आसा ती वाडयतले आतां तुमी पळयता आसतले इतली वर्सां म्हळ्यार 1964 हो एक्ट आसा आनी आयज तुमी पळयता आसतलो 2024 जाली इतली वर्सां हो एक्ट इम्प्लिमेंट जालो आनी सगळ्यांनी हेजो पालन केलो आनी एकाच लागून म्हाका दिसता जे आमचे भुरगे आसले तरणाटे आसले तांकां खंय ना खंय ते रिस्ट्रिक्शन आसले जावं जे लोक आसले कोण डिलर आसा तांकां रिस्ट्रिक्शन आसले मात हें जेन्ना एमेंडमेंट हाडटले तेन्ना गोंयकारांक म्हणल्यार जी संस्कृताय जे हे उलयता हें फुड्यान उरपाचें ना कोणूय वयतलो कॉप मारतलो स्कुलान वचून येतलो तुमी पळयता आसतले आयज सांस्कृतीक आमचे रित्यान जावं धार्मीक रित्यान कितलीशी आमची जी मान्यता आसा तितून आमी खंय ना खंय ते प्रोटेक्ट करपाक लागून हो एक्ट आसलो आनी ह्या एक्टान ते जे आमकां एक्टान सगळे न्याय हो आसलो म्हणटा हे हेज्या फुडें हो BJP सरकार हो BJP सरकाराक मातूय पडलेलो ना आनी म्हाका तरी दिसता हे जे कोण हे एमेंडमेंट हाडपाक सोदता हे रुल्स चेंज करपाक सोदता हे एक्टां चेंज करपाक सोदता हे तर किल्ले कॉपाचो मारून येयला आसतले आनी तेज्या नंतर हे एक्ट चेंज करपाक सोदता आनी आयज खंय ना खंय एक दुखद घटना म्हणूंक शकता आमी कित्याक हेजो रिप्पल इफेक्ट हो सामको डेंजरस इफेक्ट हो आमच्या सोसायटीचेर जातलो गोंयकारांचेर जातलो आनी गोंयची जी फुडली जनरेशन आसा हेजेर जातलो आयज सीएमान जो एक्सायज मिनिस्टर आसा हेणें लक्षांत घेवपाक जाय आमच्या तरणाट्यांचो आमच्या भुरग्यांची जी फ्युचर आसा हे फ्युचर वाट लावन उपकारना काबार करपाक उपकारना आनी ह्या दिशेन आयज वयता अशें आमकां दिसता कित्याक हो सरकार फक्त डिलरांचो जाल्लो आसा जावं तो लँड डिलर जावं तो लिकर डिलर जावं ते बाकीचे कसले डिलर ह्या डिलरांचो सरकार जाल्लो आसा हो गोंयकारांचो सरकार दिसना आनी गोंयकारांची जी संस्कृती राखपाचो सरकार दिसना तुमी उलयता आसतना खूब कितें कितें उलयता भाशणां खूब जाता विधानसभेनूय जाता पण जे तत्वांची ज्ञानां आमकां सांगताले विधानसभेन आयज ती तत्वां गेली तरी खंय गेली खंय ती तत्वां मातूय उरलेली ना आनी आयज प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक जाय आनी हांव डिमांड करता चीफ मिनिस्टराक डिमांड करता की हे जे आसा हे एमेंडमेंट हाडपाक दिवपाचें ना समज दिलें जाल्यार गोंयची जनता आसा ही गोंयची जनता तुमकां दाखयतली कितें आसा तें म्हटल्यार प्रत्येक वेळार तुमी आयज गोंयकारांक लायटली घेता गोंयकारांक म्हटल्यार जी आमची संस्कृती आसा गोंयची संस्कृती आसा ही तुमी लायटली घेवन उडयल्ली आसा तुमी कसिनो लॉबी वाडयता तुमी लिकर लॉबी वाडयता तुमी सगळी लॉबी वाडयता लँड ग्रॅबिंग आतां चालूच आसा सो आमचो डिमांड आसा की हे जे तुमी आयज डिसिजन घेतला हे रोल बॅक करचो आनी समज रोल बॅक करना जाल्यार हेजो रिप्पल इफेक्ट हो आमच्या सोसायटीचेर जातलो आमच्या गोंयकारांचेर जातलो आनी गोंयकार खंय ना खंय एक वायट दिशेन वयतले लोक वायट दिशेन वयतले आनी हे आमकां खंय ना खंय प्रमोट करपाक जायना आनी हे खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय प्रत्येक गोंयकारांक चिंतपाक जाय कित्याक हे आयज BJP सरकाराक मातूय पडलेले ना तांकां खंयच्यान पयशे हाडपाचे आनी खंयच्यान काबार करपाचे गोंयकारांक हें पडलेलें आसा सो सीएमा कडेन एकूच रिक्वेस्ट आसा ती म्हणजे आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आमच्या गोंयकारांची वाट लावपाची तूं आयज तुमी पळयता आसतलो सोरो पिवन कितलीशी एक्सिडेंट्स जाता कितलेशे जाल्ले आसा आनी तुमी आयज अशे लोकेशनाचेर हें चालू करपाक सोदता जी लोकेशनां
खंय ना खंय इतली वर्सां जाली आमी ते पावून दवरले 100 मिटरांच्या डिस्टन्साचेर पावून दवरले मात आयज तुमी ते काडून उडोवंक सोदता सो इतले तुमकां कॉन्फिडन्स दिल्लो आसा आपणाचेर की इतलो तकलेर मत मारलेलो तकलेर जी हें आसा तुमची आयज मात पासून चलना काय कितें ही आयज परिस्थिती गोंयांत जाल्या आनी प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की हे आयज कशें गोंयकारांक सोंपोवपाक सोदता ते गोंय म्हणटा ते आमचे सांस्कृतीक एक हब म्हणटाले आमी आयज संस्कृती आनी कल्चरल हब म्हणटाले आयज कांयच ते उरलेलें ना हें अशें समज केलें ना फक्त लिकर हब जातलो कसिनो हब जातलो आनी आमची संस्कृती आयज आसा आमची जी एंटायर जो स्टेट आसा ही सोंपतली